बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आज जो कोण जन्म दिवस आचरसून आसात तांच्या सांगात आमी संतोष पावता. हेलेन डिसोजा काटी पडला, तेरेजा मेंडोन्सा, मार्गरेट रोड्रिगस किन्नीगोळी आतां बचपे 94th हॅपी बर्थडे. 27th birthday of Royson Levis, Victoria Levis Santakatte. 18th birthday Aroma Alvarez and Vion Di Costa. देवाक अर्घ आणि होकलाभ दितात. तांच्या जिवितांवरती आज आपण विजमिता पेकोवणी आणि सुटका सोडवण तांणी अनुभव केल्या दैवी कलोरेत्र मंदिराद्वारे. आमान डिसोजा ब्रह्मावर, आयवन मारिया डिसोजा ब्रह्मावर, Clifford Yvette Quadras Bombay. In honor of all saints Melvin Mendonça, Hillary आणि Rupena Aranna Mudubelde, Stuart Meneges Mudarangadi, Stalin Meneges Mudarangadi, Roshan D'Souza Kavuru, Joylin Meneges Pangla, Lawrence Pinto Panir in honor of all saints, Renoy Rodriguez Kundapur, Anisha Matthias Udupi, Melvin Fernandez Belvai, 2 months of internship in Bangalore, Siona Angela Rodriguez, Roslyn D'Souza Vamanjuru, in honor of Sacred Heart of Jesus, Florin Pinto Mangalore, in honor of all saints, Celine Gracie D'Souza Valencia, giving thanks for all the good things that have happened, Iona Ria Meneges Anikutamu, Roshan Korda Shirwa, Venisha D'Souza Mulki, मरणांतिक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत आस्पत्रांत असलो मोगाचो मनीस फाटी आयिल्ल्या पासत सर्जरी जाल्ल्या उपरांत विशेष तरान सिरियस असलो मनीस बरो जाल्ल्या पासत कॅन्सर पिडा गुण जाल्ल्या पासत वय आनकिटेन ब्लॉक असले तांतले देवान निवारल्या पासत फायब्रॉइड्स पिडेतावन PCOD पिडेतावन तशें फेलोपियन ट्यूब ब्लॉक जाल्ल्या पिडेतावन देवान निवारलेल्या पासत रक्तस्रावाची पिडा देवान गुण केल्ल्या पासत किडनी फेलियर जाल्ली आतां बरें आसा देखून डायलिसीस करची गरज पडना देखून देवाक अर्घ आनी होकलाभ दितात. फाटीच्या गाण्याची दूख उणें जाल्ल्या पासत सर्जरी जाल्या उपरांत नव्यान बरी भलायकी मेळ्ळेल्या पासत काळजाची पिडा उण्या जाल्ल्या पासत आनी डायबिटीस उणें जाल्ल्या पासत आनी बरें काम मेळ्ळेल्या पासत परमनंट विजा मेळ्ळेल्या पासत परमनंट रेसिडेंस थंयसर कॅनडान मेळ्ळेल्या पासत आनी कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत सांबाळ सडी जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होकलाभ दितात. भुरग्याचें देणें मेळ्ळेल्या पासत देवाक अर्घ आनी होकलाभ दितात. तर म्हणया अर्घ आनी होकलाभ तुका सोम्या जेजू, अर्घ आनी होकलाभ तुका सोम्या जेजू. आतां आमी विविध त्या सॉंग खातीर मागया. लेट अस प्रे फॉर द इंटेंशन्स for redevelopment of our building to start smoothly and finish in given time and rent to be given by builder on time without delay. Celine Francis. Vineet D'Souza, Canada, for special intentions. Bleston Aranna Mudibelde, Lena Saldana for the good health Fermai, Siona Angela for good placement in computer engineering college, Marvin Baptist Christopher Vamanjuru, Almeida and family Kuwait for the blessing of speech for Othman, म्हळ्यार आत्मानाक उलयनातलो भुरगो बरो आतां उलयता देखून. Almeida family from Kuwait for the good job offer, Pramila Almeida reimbursement of loan amount to Brahmavar. दिल्ले पैसे पाठी मेळ्ळेल्या पासत लोन फारीक करून देवान फावो केल्ल्या पासत आर्थीक तरान अडचणी आसली देवान पयस येयल्या पासत घराचें काम वेळार जाल्ल्या पासत आनी बरें काम मेळ्ळेल्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत मेळनातलो सांबाळ वेळार मेळ्ळेल्या पासत भुरग्यांनी पयशे धाडिल्ले लावयले आवय बापायक आतां ते परतून पयशे धाडूंक तांणी प्रारंभ केल्ल्या पासत एक नवें घर वेळार जाल्ल्या पासत फ्लॅट नांवार जाल्ल्या पासत फ्लॅट मेळ्ळेल्या पासत जायत्या म्हयन्या उपरांत सदने उपरांत घर जागो तांचो नांवार जाल्ल्या पासत आनी तांचें म्हणलें घर जाल्ल्या पासत वय तांकां घरा वचोंक वाट नातली रस्तो नातलो आतां वाट आनी रस्तो जाल्ल्या पासत भावा भयणी मदें जाग्याचे तक्रार आसले ते आतां इत्तार जावन माया मोगान आनी एकवटान जियोंक भाव भयणीक साध्य जाल्ल्या पासत आनी जागो वय तांचे मदें वांटे जाल्ल्या पासत
विजा जाल्ल्या पासत आनी पासपोर्ट जाल्ल्या पासत बरी सैरीक जाल्ल्या पासत आनी भुरग्यांचे देणे लाभच्या पासत 6 जाणांनी मागो उलो दिला आनी आमी सांगाता मेळोन मागया आयकमचें प्रार्थन येसोमिया आयकमचें प्रार्थन येसोमिया. तशेंच आमच्या कुटुंबान मरण पावल्या समेत मलगडाचो आमी उडास करया. आज मरण पावल्याचो दीस देखून हर एकल्यांक आमकां आमची मरण पावली आवय बापूय आप व्हडली माय कुटुंबांत भाव भयणी या मरण पावली आमची भुरगीं आमकां मोगाची सकाळाचो मोगान उडास कर पलगतल्या आत्म्याचो उडास कर भक्तीपणान ह्या म्हयन्यांत आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाशाचेर फंगो दी समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन. सरलेल्या मरण पावल्या समेत पावतांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन. Verboso Jesu mozo Rupkar येवकाच्या आनंदाचो सर्गात आयची हांव बाळदेवाचो ताच्या रक्तांतून नितळ केल्लो हे मोजे गोंयान मोजी आशा वर्णोंक तारोकाक हर एक दिसा हे मोजे गोंयान मोजी आशा वर्णोंक तारोकाक हर एक दिसा संपूर्ण वेदेपण आनंदिता सर्गादृश्य देखता सदा अनपढ़ वैरथावन हाडने तोले काकुळती कुर्पा गोटमोगाचे हे मोजे गोंयान मोजी आशा वर्णोंक तारोकाक हर एक दिसा हे मोजे गोंयान मोजी आशा वर्णोंक तारोकाक हर एक दिसा. बागी बरबोसो Jesu mozo Rupkar येवकाच्या आनंदाचो सर्गात आयची हांव बाळदेवाचो ताच्या रक्तांतून नितळ केल्लो हे मोजे गोंयान मोजी आशा वर्णोंक तारोकाक हर एक दिसा हे मोजे गोंयान मोजी आशा वर्णोंक तारोकाक हर एक दिसा संपूर्ण वेदेपण आनंदिता सर्गादृश्य देखता सदा अनपढ़ वैरथावन हाडने तोले काकुळती कुर्पा गोटमोगाचे हे मोजे गोंयान मोजी आशा
वर्णोंक तारोकाक हर एक दिसा हे मुझे गायन मुझी आशा वर्णोंक तारोकाक हर एक दिसा. दायकन बसात. वर्णूंक तारोकाक हर एक दिसा हे मुझे आशा. Pagi berboso Jesu moso रूप कार्य pasca आनंदाचो सर्गात आयची हांव बाळदेवाचो ताच्या रक्तांतून नितळ केल्लो हे मोजे गायन मुजी आशा वर्णोंक तारोकाक हर एक दिसा हे मुझे गायन मुझी आशा वर्णोंक तारोकाक हर एक दिसा संपूर्ण वेदेपण आनंदिता सर्गा दृश्य देखता सदा अनपढ़ वैरथाउन हाडने तोले काकुलती कुर्पा गोटमो गाचे. प्रवेश गीत गावच्याक दया करून समेस्त आमी उबी रावया. सर्वच पोरा आमच्या मोकळ रचणारा काकू तारा आमच्या मोकळ पोसणारा नीती तारा आमच्या वळून सुतारा बलिदान मानून घे देण्या दातारा सर्वच पोरा आमच्या मोकळ रचणारा काकू तारा आमच्या मोकळ पोसणारा नीती तारा आमच्या वळून सुतारा बलिदान मानून घे देण्या दातारा उतर तुझे आयकूंक आमी आयल्या जिनिताचेर बांदूंक आमी जमल्या प्रेरीत जावन तुजे थांव शिक्षाक आत्मिकली साव मागता तुझे बेसाव प्रेरीत जावन तुजे थांव शिक्षाक आत्मिकली साव मागता तुझे बेसाव सर्वच पोरा आमच्या मोगाळ रचणारा काकूळ तारा आमच्या मोगाळ पोसणारा नीती तारा आमच्या वळमून सुतारा बलिदान मानून घे देण्या दातारा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोक आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जीवन जेजू क्रिस्त तेई म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो आज आमी आमच्या कुटुंबांनी अंतरलेल्या सर मोगाच्या विशेष रितीन उडास करता.
ताचे सगळें पुनर्जीवन जेजू तें आमचोय भरवोसो आमी तिर करता. आयची देवस्तुती देवा ते आमचो भावार्थ दवरूंक आनी पुनर्जीवनपणाक योग्य जाल्ली जिणी जियोंक आमकां उलो दिता. पदकां आमची वळखून सांगता म्हणया. हांव पदकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो पवड अपराध. ह्या पासून भगेव सदांच सांगवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्पर देवा लागीं बिनाधिकारात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पदकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. महिमा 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 देवाकून सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांचो उसावी. सर्वस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्पद्वेदार देवा बापा. आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता. तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाखणता. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोमिया देवा देवाचे शेळिये, तूं संसाराचे पाप काडताय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसताय आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता. एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन आमेन आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तूं भावार्थ्यांची महिमा आनी बऱ्या मनशांचे जिवीत तुझ्या पुताच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमची सोडवण केली. तुझ्या मेल्ल्या सेवकाची काकूत कर. आमच्या पुनर्जीवनपणाचो घूट वळखून घेवन तुजेर तांणी भरवोसो दवरलो तर तांकां ससनाचे सूख भोगूंक फावो कर. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. जानवयाच्या पुस्तकांतले वाचप. प्रामाणीक मनशांचे आत्मे देवाच्या
हातांत आसात आनी कसलेंच दगद तांकां लागचें नात. पिश्यांच्या दोळ्या मुखार तीं मेल्ल्यांशी दिसलीं. तांचे भायर सरप एक निर्भाग आनी आमचे तावनो तांचो वेगळासार एक सत्यानास कसो दिसलो. पूण तीं शांतीन आसात. मनशांच्या दोळ्या मुखार तांकां शिक्षा भोगूंक मेळ्ळी तरी आमार जिविताचो पूर्ण भरवोसो तांकां आसलो. थोडेश्ट कश्ट सोंसल्या उपरांत तांकां भरपूर आशिर्वाद मेळटलो, कित्याक देवान तांची परिक्षा केली आनी आपणा सवें आसूंक ती योग्य म्हणून ताका दिसून आयलें. भांगर उज्यांत घालून तापासता तशें ताणें तांकां तापासली आनी होम बलये परी तांकां मानून घेतली. तांच्या जडतेच्या दिसा तीं परजळटलीं. सर्वे मदल्यान किटां परी तीं धांवतलीं. ती राष्ट्रांची नीत करतलीं आनी परजांचेर राजवट चलयतलीं आनी सर्वेच पोरू सासनाक तांचो राय जातलो. ताचेर पातयेतेल्ल्यांक हें सत समजतलें आनी ताचेर विश्वास दवरतात तीं ताचे सवें मोगान जियेतलीं, कित्याक ताणें विंचून काडलेल्ल्यांक कृपा आनी दया लाभतली. देवाचें उतार हें. देवाचे वडोपकार. सरो मेळटा तो म्हाका विशेव दिता. निशा उदका सरशी म्हाका तो आपोवन व्हरता. म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिता. आपल्या नांवा सरी तो म्हाका नीट वाटे चलयता. कसल्यास वायटाक हांव भियेव सोना. कित्याक तूं म्हजें सवें आसा. तुजो दांडो आनी बेत आसात ती म्हाका दय दिता. सर्वेस्वर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उरलेना. सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजी दया माया म्हजे सवें आसतली आनी सर्वेस्पराच्या घरी सदां काळ हांव जियेतलो. सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उरलेना. सांत पावलून रोमाघरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावां भयणीनो, आपलें देणें म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी धाराळ वतला. कित्याक आमकां आनीकी कितेंच करूंक सकत नासलेल्या काळार क्रिस्तान ताचो नेमलेलो वेळ पावतच खोट्यां खातीर
आपलो जीव दिलो. एक वर्त्या मनशा पासत मरोंक कोणी एकलो मुखार सरल्यारी सरलो. पूण नितीवान मनशा पासत ससारायन मरोंक कोण तो तयार. पूण आमी पातकी आशिल्ल्या तेन्ना क्रिस्त आमच्या खातीर मेलो आनी हाच्या वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता तें दाखोवन दिलें. क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आतां आमी नितीवंत जाल्या. तर ताच्या वरवींच देवाच्या क्रोधांतली आमी खंडीत बचाव जावंक पावतेल्या. आमी ताचे दुस्मान आसता आपल्या पुताच्या मरणा मारिफात देवान आमकां राजी करून घेतल्यान जाल्यार आतां ताचे इश्ट जाल्ले आमी जिवंत क्रिस्ता मारिफात ताचे तावन आनीकय चड विशेश तरान तारण जडतेल्या. तितलेंच न्ही, सम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां राजी करून घेतलेल्या देवातय त्याच क्रिस्ता उदेशी आमी संतोषान भरल्या. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. जिवंतपण आणि जिवीत म्हणटा सोमी जो कोण म्हाका सन्मानता तो सस्नाक मोर सोना. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमच्याय सोवे आसो. जुआं परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. ते वेळी जेजून लोकांक म्हळें, बापान म्हजे आदीन केल्ले सगळे म्हजे सरशी येतले आनी म्हजे सरशी येतल्याक हांव केदींच पयस करिसो ना. कित्याक हांव सर्गींत हांव देवून आयलां म्हजी खुशी करूंक न्हय, बगार म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूंक. म्हाका धाडलेल्याची खुशी ही ताणें म्हजे आदीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें होगडायनाये, बगार निमाणे दिसा तांकां हांवें जिवंत उठयसय म्हणून. पुताक देखतेल्या आनी सत्मानतेल्या प्रती एकल्याक सासनीक जिवीत मेळा जाय. हेच म्हज्या बापाची खुशी. हांवें तांकां निमाणे दिसा जिवंत उठयतलो. देवाचे उतर हें. वाखरी तुका क्रिस्ता. आमकां दोतोनीच्या क्लासींत तुमकां उडास आसा जाल्यार सांगलें एक उतर आसा. निमाणे 4 संगती खंयचे गे म्हूण आमकां एक सवाल विचारले आसा. तुमकां विचारलां गे निमाणे 4 संगती या निमाणे 4 वस्तू म्हूण सांगला काले. बायपाट केला तुमी बरें. मोर्नू झरती यमकोंडू आनी सर्ग हे 4 निमाणे संगती आमकां आसचे न्ही गे. ताच्या पयले मस्त संगती आसात पूण निमाणे आसचे हे 4. पूण ह्या निमाणे 4 संगती विशयांत आमी चिंतूंक वेचें बारी उणें. ताका वेळ आसा न्हय म्हणून निमाणे न्ही ते निमाणे मागीर चिंतया म्हणून आमी सबारपटी ते चिंत्या विशयांत पोस्टपोन करूनच वता हांव. पूण एक दीस आयचो दीस जेदो आमी सर आमच्या अंतरलेल्या भाव भयणी उडास काडून तांच्या खातीर धन्यदेवाक अर्गां दिता हांव आनी तांच्या बसत मागता हांव. तवळ खंडीत जावन ह्या 4 संगती विशयांत आमी इल्लेशें चड चिंता पाठयत जाय. तर मोठ्यान आमी समजूंक प्रयत्न करया हे 4 संगती म्हणटा आमी कितें जावन आसात. असो नियाळ आमी करचो आमच्या आतां आमी जिवन आसच्या जिविताक आमकां एक सारकी दिशा दिवच्या खातीर.
हे निमाणे संगतीचो आमकां समजून सारकी ना जाल्यार आमच्या आतांच्या जिविताची दिशा डायरेक्शन आमकां चुकता. त्या देखून आमच्या जिविताची दिशा सारकी आसूंक जाय ह्या खातीर थोडो नियाळ करया. पयले संगत मोगाच्या बाबडीन आमी सांगले 4 वस्तू पैकी मरण निंगी हाच्या वयलो वचपांत आमी आयकलें मरणा विशयांत. जनवायचो ग्रंथ अवस्वर 3 पयली वळ कितें म्हणटा पळया. प्रामाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात. देवाचे उतर आमकां सांगता प्रामाणीक मनशाचे आत्मे कोणाच्या हातांत आसात? देवाच्या हातांत आसात. आणि कसलेच दग्ध तांकां लागचे ना. आणि कसलेच दग्ध तांकां लागचे ना म्हणटा. दोज हू डाय इन फ्रेंडशीप विथ गॉड आर सेफ इन हीज हँड्स. देवाच्या हातांत आसात. मोगाच्या भाव भयणीनो, संवसार जशें एक मरण देखता ताची रीत दुसरी जावन आसा. संवसारान मरण पळोवची रीत एक दुसरीत. संवसाराच्या चिंतपा प्रमाणे मरण सक्कडाक एक अंत हाडटा, एक फूल स्टॉप हाडटा. सक्कड संपादलें म्हणटा हे संवसाराचें चिंताप. सक्कड नाश जावन गेलें मरणांत म्हणलें संवसाराचें चिंताप. पूण आमचो भावार्थ आमकां उगडापे करता आनी भावार्थ आमकां उगडापे करता देवाच्या उतरा मुखांतर की देवाच्या त्या संगतपणांत सासणीक जिवितांत आमकां भितर सरोंक मोर्न एक दारवटो जावन आसा. Our faith reveals that death is the entrance into God's living presence. एक दारवटो आमकां देवाच्या त्या संपूर्णयेंत आमी भागीदार जावच्या खातीर. आनी हेच पवित्र सभेची शिकवणूक आमकां कळीत करता. नंबर 366 366 कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च आमकां सांगता every human soul is immortal. It doesn't perish when it separates from the body at the death. आमचो आत्मो आमच्या कुडींतावन मेकळो जाता आसतना मरणांत तो नाश जायना, तो नाश जावचो तसलो न्हय. and it will reunite with the body at the final resurrection. अखेरच्या त्या पुनर्जीवनपणाच्या दिसा परत आमच्या कुडींत तो एक करता म्हणटा. therefore death is a transition from earthly life to eternal reality. आनी ह्या वरवीं मरण एक उतरवणी जावन आसा, एक ट्रान्सिशन जावन आसा. खंयतावन आमच्या संवसारी जिवितांतावन सासणीक जिविताची ती उतरवणी म्हणून आमकां सांगता. आनी ह्या विशयान म्हाका न्हू सभार कडेन प्रत्येक जावन सांत पावलाच्या पत्रांत आमकां गुंडायेन वाचूंक मेळटा. दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो हांवें सांगलें मरणा उपरांत दुसरी वस्तू कितें? मरणा उपरांत काले जडती. जडती आमकां जडती म्हणटा आसतना एका तराची काळजांत बेउदय जडती जाताली म्हणून जडती जावची आसा की न्ही. पूण देवाचें उतर तशेंच पवित्र सभेचें शिकोवन आमकां सांगता की 2 तरांची जडती थंयसर आसा म्हणून. देर आर 2 kinds ऑफ जजमेंट. पयलें जावन आसा ताका नांव दिल्लें आसा पर्टिक्युलर जजमेंट म्हूण सांगलां. पर्टिक्युलर जजमेंट. मागीर एक फायनल वा लास्ट जजमेंट अखरेची निमाणी जडती म्हूण सांगता आमी. ह्या पर्टिक्युलर जजमेंट म्हळ्यार तुज्या मरणा वेळार मरणाच्या घडये जावची ती जडती. स्टँडींग बिफोर द लॉर्ड इमिडिएटली आफ्टर डेथ, दॅट इज कॉल्ड द पर्टिक्युलर जजमेंट म्हणून आमकां पवित्र सभेचें शिकोवन शिकयता. हेब्रेवांक बरयलें पत्र आमी काडल्यार अवस्व 9 20 आनी 7वी वळ ह्या विशयान आमकां कितें सांगता पळया. बुक ऑफ हिब्रूज चॅप्टर 9 verse 27. जशें मनशाक एकच फावटी मरोंक निर्मिला आनी त्या नंतर ताची जडती जाता तशें क्रिस्ताकी यस एकच फावटी मरोंक निर्मिला. आमी वस्तुपडी मरता एकच फावटी मरता. ह्या संवसारांत आसतना वस्तुपडी आमकां मरोंक आसा पूण कुडीचें मरण तें एकच फावटी या एकच फावटी मरोंक आसा. तशें त्या नंतर तांची जडती जाता. त्या नंतर तांची जडती जाता.
पळय सगळे शिकून आमकां सांगता ईच मॅन रिसिव्स हिज इटर्नल रेट्रिब्युशन इन हिज इमॉर्टल सोल एट द वेरी मोमेंट ऑफ डेथ. ही जर्त विशांत पळय सगळे शिकून आमकां सांगता की आमच्या मरणाच्या वेळारच ती एक जर्ती आसा, ती एक जर्ती आसा. आयदर एंट्रन्स इन टू ब्लेसिडनेस ऑफ हेवन, एकच ह्या जर्ती वेळार आमकां खंय सर्गराजाक वचोंक ब्लेसिडनेस ऑफ हेवन एंट्री थंयसर थ्रू ए प्युरिफिकेशन ऑर इमिडिएटली जावंक पुरो तूं नितळ काळजा नितळ मनान आसाय, पवित्र जावन जिवन आसाय, त्या वेळार तुका तक्षण सर्गीचे राज ना जाल्यार तुका एक नितळाची अवधी आसा. त्या मुखांतर इमिडिएट अँड एवरलास्टींग ना जाल्यार ऑर इमिडिएट अँड एवरलास्टींग डॅमनेशन. जर तर ती जर्ती जाता आसतना तुका 3 ऑप्शन्स आसात. एक ऑप्शन कितें मल्टिपल चॉयस ऑप्शन नाही आहे, तुवें करचे ऑप्शन नाही थंयसर, पूण त्या जर्तीच्या वेळार 3 आसात. एकच तुका सर्गराज ना जाल्यार पुलगत्र म्हणटा आमी प्युरिफिकेशन, मागीर तिसरें ना जाल्यार एमकॉंड एवरलास्टींग डॅमनेशन म्हणलो शब्द थंयसर उपयोग केल्लो आसा. तातूंत पळय सगळे शिकून आमकां सांगता वी डू नॉट वेट फॉर ए फार ऑफ जजमेंट डे टू नो वन्स फेट. आमी मरल्या उपरांत खंयच्या की 11 दिसा खातीर आमकां राखोवंक करना, आमची जर्ती तक्षण जावची आसा आनी ह्या खातीर आमी सदांच तयार आसची गरज आसा म्हणून पळय सभा आमकां जागयता. तर म्हाका थंयसर 3 ऑप्शन आसा म्हणून तुमकां सांगलें, ताचे विशयान आमी समजा जाय. हे सर्ग म्हळ्यार कितें, ही पुलगत्र म्हळ्यार कितें, एमकोंड म्हळ्यार कितें, हाच्या विशयान ती सभार तरेची सूख समजुनी लोकांच्या मतींत आसता. जर आमकां पवित्र पुस्तकाच्या उतरां प्रमाणे मेळची समजुनी आमी जाणा जायना, ती दैवीक सतां कितें ह्या संगते विशयान सांगलेलें आसा तें आमकां कळीत ना, तर आमची ह्या संवसारांत जिणी सारकी मुखार वचना. पयल्यान पयलें सर्ग म्हळ्यार कितें जावन आसा. आमी सर्गार राज आशेता, हांव सर्गार जियोंक आशेता, हे सकट मस्तपडी सांगता. हे सर्गाचें राज म्हळ्यार कितें जावन आसा, ते सासनीक जिवीत कितें थंयसर सांगता जेजू ते जावन आसा. सर्गार राज म्हणटा आमी, सर्ग म्हणटा इटर्नल कम्युनियन विथ गॉड. इटर्नल कम्युनियन विथ गॉड. ह्या संवसारांत आसतना म्हाका देवाच्या एकवटांत आमकां तवळ तवळ जिवंक एक अणभव जाता, पूण तो अणभव संपूर्ण येसो आनी सासनीक माजवना तसलो, उणो जायना तसलो, आखेर जायना तसलो, तो एक विशेष अणभव जावन आसा. सर्ग म्हणून पवित्र पुस्तक सांगता. तातूंत सर्ग म्हळ्यार खंय एक जागो न्ही, असले फलानो जागो न्ही. आमी चिंता सर्गार आसा देव असो जाग्यार न्ही. देवाच्या हजारपणांत संपूर्णायेन काही दळा आमी चेता तो सर्ग जावन आसा म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. हेवन इज द अल्टिमेट गोल ऑफ एवरी ह्युमन सोल, अ परफेक्ट युनियन विथ गॉड वेर वी शॅल सी हिम फेस टू फेस. देवाच्या त्या मुखामळाचो परजळ आमी सदांच पळोवन ताका अर्गां स्तुती घेवन ताका वाकडचे ते भाग सर्गींचे भाग म्हणून आमी सांगता. सान पावल कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत आमकां ह्या विशयान सांगता. अवस्वर 13-12 वळींत. 1 Corinthians chapter 13 verse 12. आतां आमकां आरशांतल्यान दिसता तशें, आतां आमकां आरशांतल्यान दिसता तशें, आरशांतल्यान दिसता तशें गैरें गैरें दिसता. गैरें गैरें दिसता. आतां ह्या संवसारांत आमकां आसतना गैरें गैरें दिसा, स्पश्ट दिसना. पूण उपरांत आमी मुखामुखी पळयतले हांव. पूण उपरांत आमी मुखामुखी मुखामुखी पळयतले हांव. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. देवाक आमी मुखामुखी पळयतले हांव. ताच्या दर्शनांत आमी जियेतले हांव. ताच्या हजारपणांत आमी सदांच आसतले हांव. हे सर्गीचे भाग म्हणून सांगता. सांत आगोस्तीन ह्या विशयान शिकोवन दिवन म्हणटा, हेवन इज नॉट जस्ट एंडलेस टायम. हेवन इज नॉट जस्ट एंडलेस टायम, इट इज एंडलेस लव म्हणटा. आखेर जायना तसलो तो मोग, त्या मोगाचो अणभव जावन आसा सर्ग. टोटल कम्युनियन विथ द ट्रिनिटी अँड विथ ऑल द सेंट्स.
सर्व सांता भोगता सवे आनी त्रिएक देवा सवे आमचो एक विशेष मोगाचो एकवट कितें जावन आसा तो सर्ग जावन आसा म्हणटा तो सर्गाचो अनुभव म्हणटा भगिवंतू सांत आगोस्तीन. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. आनी ह्या अनुभवाक मोगाच्या भाव भयणीनो आमी हर एकली अतिरेकता आमची आशा जावन आसा आमी एक दीस थंयसर पावसे म्हणून तो अनुभवान आमी जेयचे म्हणून आमच्या एकल्याची आशा. पूण ताचे सांगत आसा मोगाच्या भाव भयणीनो देवाचें उतर तशेंच पवित्र सभा आमकां पुलगत्रे विशयान शिकयता आनी ह्या पुलगत्रे विशयान ती सभार तरेची सूख समजून आसा. सभार हेर पंगड कितें आसात क्रिस्ती पंगड आसात पुलगत्रे विशयान ते मानिनात तांच्या बाबार्थान पुलगत्रेच ना म्हणटात. पवित्र पुस्तकी ताच्या विशयान सांगूना म्हणटात पूण पवित्र पुस्तकी हाच्या विशयांत आमकां सभा संगती कळीत करता थोडे आमी आतां समजतले. हांव आतां पुलगत्रे म्हळ्यार कितें आमी सारकें पळोवंक जाल्यार थंयसर पवित्र पुस्तकांत एक शब्द उपयोग केला द प्युरिफायींग फायर ऑफ लव म्हणून. प्युरिफायींग फायर ऑफ लव म्हळ्यार आमकां नितळ करचो तसलो मोगाचो उजो जावन आसा म्हूण थंयसर एक सांगलें आसा. नितळ करता तसलो मोगाचो उजो तो जावन आसा ती जावन आसा पुलगत्र. आमी वाचता उगडापणाचो ग्रंथ वसवर 21, 20 आनी 7वी ओळ हाचें म्हत्व कितें म्हूण आमकां थंयसर सांगलां. बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 21 वर्स 27. पूण बस्ट जाल्लें कितेंच तातूंत प्रवेश जावचें ना. बस्ट जाल्लें कितेंच तातूंत प्रवेश जायना मोगाच्या भाव भयणीनो. कितें बस्ट आसा तर कितें अपवित्र आसा तर कितें नितळ निर्मळ ना तर तें देवाच्या हजारपणान केदीच येवंक शकना रावूंक शकना. त्या देखून संपूर्ण नितळाय भोव गरजेची जावन आसा. बस्ट जालें कितेंच सांगना. त्या देखून नॉट ऑल सोल्स परफेक्टली प्युरिफायड एट डेथ सम दो सेव्ड नीड प्युरिफिकेशन टू एंटर हेवन म्हूण पयस सभा आमकां शिकयता. सक्कड आत्मे मरणाच्या वेळार संपूर्ण नितळ जावन आसनात. सोम्याची सोडवून सोम्यान जोडून दिली सोडवेन असो अनुभव तांकां आसा पूण संपूर्ण नितळ जावनात. तांकां आनीकय नितळ जावची गरज आसा. त्या खातीर तो नितळाचो वेळ म्हणून पयस सभा आमकां शिकयता. कुरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्रांत तें आमकां हें वाचूंक मेळटा 3 वर्सवर 15वी ओळ. 1 Corinthians chapter 3 verse 15. ताचे बंदाप लासार जाल्यार ताणी नश्ट बगीचो पडटलो तरी पूण उज्यांतल्यान उतरून शबीत आयल्या बरी तो बचाव जातलो. उज्यांतल्यान उतरून शबीत आयलेल्या बरी तो बचाव जातलो म्हणून थंयसर आमकां सांगता. मगाच्या बाबरीन भगिवंतू कात्रीन सांत कात्रीन भोव वापुरप्याचें उतर उलयता पुलगत्रे विशयान. ती म्हणटा पर्गेटरी इज नॉट ए प्लेस ऑफ फियर. पुलगत्रे म्हणटा आसतना आमी एक आमकां भियोंक करचे तसलो जागो तो न्हय म्हणटा बट ऑफ होप. एक बरवोसो दिवसो तसलो एक जागो जावन आसा. पर्गेटरी इज नॉट ए प्लेस ऑफ फियर बट ऑफ होप. ती म्हणटा द फायर ऑफ पर्गेटरी इज द लव ऑफ गॉड burning the soul until it is completely pure. तो उजो म्हळ्यार हांगासर आमकां जोडोवचो उजो न्ही नाश करचो उजो न्ही सोम्याच्या त्या मोगाचो उजो तो आमकां कितें करता आमच्या आत्म्याक संपूर्ण तरान नितळ करता. कितेंय नितळ ना आमच्या जिवितान. मोगाक कितेंय विरोध आसा देवाच्या मोगाक पेराच्या मोगाक विरोध आसले कितें आसा तर ते संपूर्ण तरान काडूंक नितळ करूंक पुलगत्र जावन आसा. तो मोगाचो उजो जावन आसा. आनी हो उद्देश जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो आमी मागचे आमच्या मालगड्या पासून अंतरलेल्या मालगड्या पासून तांणी त्या देवाच्या मोगाच्या उज्यांत नितळ जायचे निर्मळ जायचे आनी तांकां सर्गींचे राज लाभचे म्हूण आमी मागता. आज सोम्यान आमकां सासणीक
जिविताक आमी सदांच थायर रावच्याक उलो दिला आमच्या मलगड्याचो उडास काडून अंतरल्या सर आमच्या भाव भयणी पासून आज प्रत्येक रितीन आमी मागता आसतना आमचे हे संवसारी जिवीत सस्नीक जिविताक आमी काडचें हर एक मेट जाय त्या दिशेन आमी फुडें सरा जाय सस्नीक जिविताचो भरवोसो आमच्या काळजां सदांच थीर आसा जाय ही आमची आशा जावन आसा आनी असलो भरवोसो आमच्या जिवितांत सदांच थीर दवरून आमी दिसभर मेटा काडूंक एक घडी भर मौनपणी सोम्याचो आदार मागया कुटुंबाच्या गरजां पासत आमच्या कुटुंबांनी अंतरलेल्या सर मोगाच्या पासत कोणी आमकां मागूंक सांगला मागणी आमी बसयल्ल्या आसा तांचे पासत मागया सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा आमची ही सर्व खालती मागणी तूं दयेन आयकून घे पुनर्जिवंतपणाच्या बरवोशाचेर आदारीत जावन हे आमचे संवसारी जिवीत आमी समकत आसतना तुजो मोग आमच्या काळजांनी तूं भर आनी सासनीक जिविताच्या वाटेक आमी फुडें सरूंक आमकां तुजी कृपा लाभय हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. स्वीकार करचो मी हांवें फूल जिणयेन मोच्या सुखाचे धुळींत पडोन बेच्या पयले करतो तें तुज्या मोगाचे. म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवनचें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवें आमच्या सर्व तेसावांनी आमच्या गरजा सोवें आमच्या जिणयेच्या समर्पणा सोवें सर पदवेदार बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां मागया. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वस्पर मानून घेवं. सर पदवेदारा आनी खाकुलदारा देवा तुज्या मेल्ल्या सेवकांक ह्या यज्ञा वरवीं जेजूच्या रक्तान नितळ कर म्हूण आमी खालतेपणी मागता. पवित्र स्नानान तुवें तांकां नितळ केली ते उपरांत तांणी केल्ल्या पातकांची आजुनूय कांय खतां तांचेर उरल्या जाल्यार संपूर्णयेन तांकां नितळ कर आनी सर्गींच्या सुखाक तांकां पावय हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमीन. ती सवेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तें जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुजे सोबे आमी जियेतां भोंवतां आनी आसां आनी ह्या संवसारांत आसतना नईच तुजो मोग आमी भोगतां. भगार ससनाच्या जिविताची मेळटा आमकां खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय ताच्या पुनर्जिवंतपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून ससनाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो घुट बगूंक आमी भरवोशान रावता. त्या पासत आतां देवदूतां बराबर तुज्या अजापाचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. पवित्र दरबारासो सर्वेस्पर तूं सर आनी संसार भला तुझ्या वैभवान बोल सर्गीं तुका जय बोल सर्गीं तुका जय बोल
सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय सर्वेस पौराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय बापा करोस तूं पवित्र तून सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्यात हाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस्त मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची तेसपुरी जवान जातस ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमच्या पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात Pavarta so good purgatoria. सोम्या जेजू आमी होवतो खाता आनी हे कालशींतले पियेताव तितले पावटी तूं वैभवान येसर आमी तुझे मरण परगडताव बापा जेजूच्या मरणासो पुनः जिवंतपणासो आमी भक्तीपणे उडास करताव आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पिताव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केले देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागताव सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लिओ आमचे भगवन बापा पिटर पावल आमचे गोळी बापा आनी सगळे ह्या साकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय पुनः जिवंतपण सोबरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्यांचो आमी उडास करया तांकां ससान विशय आमी मागया तांकां तुजे जगतीन मेल्ल्या सुमेज सांग तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर आमा सुमेज संची दाय कर्म मागताव हांव कुवार मर्या देवाचे माये संगाती भगवान जुसे तिसोपती भगवान दम दुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान विशेष कर आमचो घडणार सारनोळ जॉन्सन जुझेफ रेनार्ड मेर्स हे सुडीचे मार्तीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन ससनाचे जिवीत सर्गींच्या बापाचे येवजण जावन आसा आमा समेस्तांक तें वळखून घेवया आनी सोम्यानंद आमकां शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गीच्या बापाक आमी उलो मारया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं
तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सर वायटा विघ्नांतल्यान वरांतली आनी कितें आमकां सर्गेच्या राजांतान पयस व्हरता त्या सौर शक्तींतली संदर्भांतली आमकां तूं निबार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदार काकुलतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाठय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या दंदुतांक तुवें मुळय आनी हांगासर जमलेल्या आमकां तुका सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी सदांच तुज्या मोगांत रावोंक आमकां शत्रेगाचे दीस टिकाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमी सोमेस्तांक शांती समाधान देने कोटां सांबाळ जोजी येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मोगा सोगुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेकां पटोवया. क्रिस्ता शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेकवेताव. आमची ते जरती आनी ख्यास्ताली न जावं पूण आमच्या आत्म्या कुडीक आनी मोतीक भलायकी आनी वकास जावं. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पासो संवसारी येवन खुर्सार मरोवन आमकां ससनीक जिवीत दिल्लो तो. इस्ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेत एकवटान जिवचे आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुमचे देवचे म्हाका फवना म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. आमचे आत्मे तानेल्या आमचे आत्मे केल्या जेसू तुका सेवच्या काळजान ओडत्रेगान राखून आसा. प्रार्थुया. भोवदयाळ बापा खुर्सार आपणाची बली करून मैमेवोन पुनः जिवन जाल्ल्या तुज्या पुताचो संस्कार आमी भावार्थान घेतला. पास्काच्या गुठान निर्मळ जाल्ल्या आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक मैमेवंत पुनः जिवंतपणांत वांटो दी म्हूण नम्रतायेन आमी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्पद्वेधार देव बाप पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वसोन येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Borboso Jesu moso Rupkar येवकासच्या आनंदाचो सर्गात आयची हांव बाळदेवाचो ताच्या रक्तांतून नितळ केल्लो. हे मोजे गोंयान मोजी आशा वर्णोंक तारोका
हृदयान मुजी आशा वर्णोंक तारोकाक हर एक दिसा